देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेह सांग मोगाळ भावन आनी भयणीनो. आयच्या नव्या दिसा सकाळच्या वक्ता थोडो वेळ सुमेह सांगाता करसूंक हांगा आमी एकठांय जाल्ल्या आसता. जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. दिंबी घालन गाव्यां गीत दैवी गायन बुकांत गीत संख्यो K11 पान संख्यो 153 हिम नंबर K11 पेज 153. चरणी करचक स्तुती आराधना आयला बापा तुझे चरणी करचक स्तुती आराधना देव तू आमचो मोदया सर्पण करता नमस्कार देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Jisuraya mogal ishta करता स्तुति आराधना जेजुराया मोघडीसा करता स्तुति आराधना जीव आसा आमच्या काळसा सर्पण करता नमस्कार. आमच्या काळसा सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. Pavitrunya paratita करता स्तुति आराधना पवित्रत्म्या पारगीता करता स्तुति आराधना अत्यंता कृपेन करता सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यात रावता कृपेन भरता कर्पण करता नमस्कार. हालेलुया
भोव पवित्र सक्रामेंताच्या आसऱ्याखाल आमी आसा. हो सकाळींचो वेळ, भोव पवित्र वेळ. सुम्या सांगता थोडो वेळ आमी करसूंक हांगा एकठांय जाल्या. कीर्तन 104 अशें म्हणटा. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो वर्तो तूं महिमा आनी वैभव तूं नेसलाय. सर्वेस्परा महिमा सदांकाल आपल्या कृत्यांनी सर्वेस्पर संतोष मेळो. वय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जर तर आमच्या जिबिताचेर आमी नदर घाली आमी पळयता देवान आमच्या जिबितां वर्ती विस्मितां केल्यात, वर्ती अद्भुतां केल्लीं आसात. त्या सर उपकारांक देवाक आमी अर्गां होगळाक आमी पाठोवंक फावो. म्हूण धरून तेंच कीर्तन अशें म्हणटा. म्हजी जीणभर सर्वेस्पराक हांव गितां गायतालो. हांव जियेसर सर्वेस्पराची स्तुती गायतालो. म्हजें खावन ताका प्रसन्न करूं, कित्याक सर्वेस्पर म्हाका संतोश दिता. पातकी संवसारांतले नापयत जावं आनी नश्टे ह्या फुडें नाश जावं, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, खंडीत जावन हो खरेंच मातसो काळ आमकां हर एकल्यांक कृपेचो काळ जावंक पावला. देवाची कृपा आमी हर एकल्यांनी अनुभव केल्ली आसा. त्या कृपेक देवाक आमी अर्गां स्तुती दिवंक फावो. तर गितां मारिफात देवाची आमी वाखाणी करया. गीत संको H63, पेज नंबर 104. ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜಯ ಕೊಡುವ ದೇವರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವ ನೀಡುವ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಜಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮದಾತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಏಕ ರಕ್ಷಕನಿಗೆ ನನ್ನ
alleluia, alleluia, jaya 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 alleluia. ಶಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಶಕ್ತಿ ನೀಡುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮುಕ್ತಿ ನೀಡುವ ದೇವಕುವರನಿಗೆ ನನ್ನ ಹೃದಯದಿಂದ ಸ್ತೋತ್ರ. alleluia, jaya alleluia, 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 alleluia, jaya alleluia. आज मिनी हाडूंक वेता कुरीत घरां बरयल्लें दुसरें पत्र 12वो अवस्वर 9वी वोळ. म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. हीं उतरां जावन आसात सांव पावलोन सांगलेलीं तेंच उतर आमी जर तातूंचो अध्याय आमी आयकलो फुडें सांव पावलो आमकां म्हणटा आपूण गर्वांत पडनाये म्हणून ताचे कुडींत एक पडापड ताका दिसून आयली आनी ती पडापड मासांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती ताका दोस्तली. हांव गर्वाक पडन पूण सैतानाचो हो दूत म्हाका तापडायत आसा. हो दुस्मान म्हजे तावन पयस रो म्हूण 3 फावटी ताणें सोमया लागीं मागलें. पूण सोमया ताका म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. जावं पुरो आमच्या जिवितांत ती कश्ट आसात, पिडा शिडा येता तेन्ना देव आमकां ही सुत्रां सांगता म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. देवाची कृपा मागून हें गीत आमी गायता आसतना आमचें सगळें जिवीत देवाक आमी समर्पण दिवया. जावं पुरो आमची अस्कतकाय, आमची पिडा शिडा, आमचे कंत बेजाराय जावं पुरो सबारांनी आमकां मागूंक सांगलां तांकां हर एकल्यांक देवाक आमी समर्पण दिवया. आमचे जिवीत देवाक समर्पण दिवन आमी गावया गीत नंबर M4 हिम नंबर 170 पेज नंबर 176. सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया तुझी दया माया दुनिया तुझी काकुळवरती दुनिया तुझी कृपा
वरती सोमिया तुझी दया माया धनिया काणेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले तुझ्या काकुळती दृष्टे काळिस्ताचे उमाळले काणेगार केलेल्या तुवे बक्षिले तुझ्या काकुळती दृष्टे काळिस्ताचे ओमाळे सुकापली वळको गळगळ्या रडो जीवी तुका समर्पिले सुकापली वळको गळगळ्या रडो जीवी तुका समर्पिले तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया तुझी काकुळवरती सोमिया तुझी दया माया धनिया विक्रीत केलेल्या सुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता ते सणासो जेवणाक ताका बसयले तुका विक्रीत केलेल्या सुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता ते सणासो जेवणाक ताका बसयले काकुळती दाखो दया ती दाखो पातक्याक म्हाका भर तुजे कृपे काकुळती दाखो दया ती दाखो पातक्याक म्हाका भर तुजे कृपे तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा तुझी काकुळ तुझी दया माया सोमिया तुझी काकुळवरती सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया तुझी दया माया धनिया उजव्या कुशीच्या सोरा सर्गींचे रास बसयले पाताक आपले वळखतना
सोरा सर्गींचे राज बसयले पातकातले वळखातारा दयेन ताका बक्षिले त्याच तुची दये त्याच तुच्या मोगान भर तू म्हाका तुज्या त्या वेंगे त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान भर तू म्हाका तुज्या त्या वेंगे तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा ती सोमिया तुझी काकूळ ती सोमिया तुझी दया माया दुनिया. देवाची कृपा भोवती जावन आसा. खंडीत जावन आमच्या जिविताचें समर्पण आमी देवाक केलां. देव आमकां हर एकल्यांक ताच्या कृपेन भरूंक शेता आनी तस कृपा दिवन सो आमचो तो पवित्र आत्मो तो त्रिएक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो बापान आमचो हर एकल्यांचो मोग केल्लो म्हूण पुता मारिफात आमकां दाखोवन दिलां जाल्यार पूत आमचोय मोग करता म्हूण ताणें ताच्या कुर्सा मारिफा दाखोवन दिला मात न्हय ताणें आमकां पवित्र आत्मो बसयलेलो आसा आनी तोच पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्यांक ताच्या देण्यांनी ताच्या फळांनी तो नेटयता. आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पिलांत खंडीत जावन देव आमकां हर एकल्यांक ताच्या देण्यांनी ताच्या फळांनी तो आमकां नेटयता. जो पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्यांक पवित्र स्नानाच्या सक्रामेंता वेळार वा क्रिस्माच्या सक्रामेंता वेळार मेळिल्लो तोच पवित्र आत्मो परत एक फावटी आमकां ताच्या कृपेन भरूंक शेता. तर आमी सगळीं दिंबे घालून आमचे दोनी हात आमच्या काळजा मुखार आमी उक्ते दवरून पवित्र आत्म्याची मजत ह्या वेळार आमी मागया. हें पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गायता आसतना तोच पवित्र आत्मो आमकां ताच्या देण्यांनी ताच्या कृपेनी ताच्या आशिर्वादांनी तो आमकां भरूंक शेता. आयचो सगळो दीस ताच्या हातान आमी समर्पण दिवया. तसो पवित्र आत्मो जेजूच्या वाटेनी चलोवंक आमकां तो प्रेरण दितलो. हे पवित्र आत्म्या देवोन ये आमच्या वयतून देवोन ये. गीत संको J13 पान संको 138 पेज 138 J13. म्हाका बरोवंके पवित्र आत्म्या देवोने नवे जिवीत म्हाका लाभोवंके पवित्र आत्म्या देवोने दैवीक सत्तेन म्हाका बरोवंके शांती समाधाने जियेवचिनी तर तूं मोचे तुजी साथेनी सेवाक जावची विश्वास पोनी दैवीक सत्तेन म्हाका
रडतेल्यांक तू सवकासायला रडतेल्यांक तू गोसावण लाभ थकलेल्यांक तू विशेव लाभ काळजामची तुझ्या मोगान वितज्ञ देवने कैक सत्तेन म्हाका बरोवंके वितज्ञ देवने नवें जिवीत म्हाका लाभोवंके वाईटा विघ्नान ते तुरा कोणवो हसकत तोडीक तुझे मंदिर तुका अंतस्करणान मोजा बिडार तुका सर्गी वाटेन सदांच तूं सल वितज्ञ देवोने सत्तेन म्हाका बरोवंके वितज्ञ देवोने नवें जिवीत म्हाका लाभोवंके नवें जिवीत म्हाका लाभोवंके नवें जिवीत म्हाका लाभोवंके Hallelujah, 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 hallelujah. आयच्या मिसाचें तें सवां जल्म दिसा संदर्भेर गामिसिता पॅट्रिक डी अल्मेडा तोट्टाम मेळिल्ल्या उपकारां पासत गामिसिता विन्सेंट रोड्रिगस पानीर रॉयस्टन लोबो कुलशेखर अश्मिता चिकमंगळूर आन्ना डिसोजा अड्यार फ्लोरा डिसोजा मुंबय सेलीन रोना विरार बऱ्या भलायकी पासत मिसिता मेरी डिसोजा कंदरपाडा पुलगद्रेंतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट देवादीन रोजारियो डिसोजा विरार देवादीन हिलरी मेंडोन्सा बहरीन देवादीन रिचर्ड गोन्जाल्विस पडुकोणे देवादीन दुल्सिन मेंडोन्सा भुरुवली देवादीन लियोन पिरेरा वाशी घरच्या अल्मा पासत मिसिता रिचर्ड कार्डोजा मालाड देवादीन अगस्टिन फेर्नांडीस वकोला देवादीन मेरी पिंटो ब्रह्मावर आणि देवादीन झीटा डायस गोवा. प्रवेश गीत में गव्या पान संको कोंगणे भक्ति गीतांत 26 E25. प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सर्गा पृथ्वीचार असणारा काकुळ तुझी दाखय जीवितोचे लाभ देवा आमच्या काकुळ दरा मानून घेत आम्ही सगळे
ही सृष्टी संगी तो म्हण सर्वे स्पर्धणी म्हणून आमच्यान जायना पदवी तुझी भक्ती कशी गाव तुझी कीर्ती प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सर्गा पृथ्वेचार सारा काप तुझी दात जीवे तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या लितुर्जे मरिफात देव आमकां आपणाचे गुण वा आपणाचो शेगुण आमकां कळीत करता. आयच्या वांजलांत आमी पळयता जेजू प्रदवरा आदारलेल्या स्त्रियेक बुक्षिता. जांक पुरो फारीजेव तिका जेजू चडशें आपोवन हाडटात. तिका फातरावचें ती फातरावंक ते तयार आसले, पूण जेजू म्हणटा जाणें पाताक करूं ना तो पयिल्लें पातर उडोवं. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचे नदर गेल्यार आमी पळयता जांक पुरो आमी पातकी आमी हर एकलीं पातकी जावन आसा. जेन्ना कालत्या काळजान देवा मुखार येता देव आमकां हर एकल्यांक बक्षिता. जशें आयच्या पयल्या वाचपान जावंक पुरो आयच्या वांजेलान जावंक पुरो हिंस उतरां आज आमी आयकता. आमचो सर्गींचो बाप भोव दयाळ आनी काकुळदार जो कोण आपणाची पातकां वळखून देवा थंय लागीं येता देव तांकां बक्षिता. आनी देखून हो कृपेचो काळ आमी खंडीत जावन देवाची कृपा आमी अनुभव केल्ली आसा. जर तर आमी देवा तावन आनी पेल्या तावन आमी पयस सरल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षणे मागोवन आमी सच्या बलिदानान पवित्रतेन वांटो घेवंक आमकां आमी आयतीं करया. संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान तुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पसत म्हगे सुदान संख्वार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पददा देव आमची काकुळत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत ख्रिस्ता काकुत ख्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा तुझे उतरावर्ते कृपेन तूं आमकां सगळ्या आशिर्वादांनी भरताय. आदल्या पातके जिवितांतली उतरो नवे जिणेची साल आमी धरूं आनी अशें ससनाच्या राजाचे महिमेक आमी तयार जावं म्हण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दनियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. ते लोकांचे मलगडे आनी मुनसिबीदार देखून जमत तांकां सतमानली आनी तांणी सुजान्नाचेर मरणाचें फर्मान वाचलें. तेन्ना सुजान्नान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, ससनाच्या देवा सगळे घुटू तूं जाणाय आनी सगळ्यो वस्तू घडच्या आदींच तूं त्यो वळखताय. ह्या मनशांनी म्हजे विरोध फटकिरी साक्ष दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून सांगलां तें कांयच हांवें करूंक ना, तरी हांवें आतां मरूंक जाय. सरस्परान तिची बोब आयकली आनी तिका जिवशी मारूंक व्हरतले तेन्नाच देवान दानियल नांवाच्या एका तरणाट्याचें आसलो तो पवित्र आत्मो जागयलो. दानियेलान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, ह्या स्त्रियेच्या मरणांत म्हाका कांयच वांटो नाका. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो.
ताणें ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? तांचे मदें उबो रावन ताणें जाप दिली, इस्रायेलींतानो सारकी तपासणी करिनासता आनी सत सारकें सोदून काडिनासता इस्रायेलाचे एका दुवेचेर मरणाचें फर्मान मारूंक तुमी इतली पिशिंगाय? मुनसिबेच्या जाग्यार परतून वसा, कित्याक तांणी तिचे विरोध फटकिरी साक्ष दिल्या. सगळो लोक वेगवेगळी थंय परतून गेलो आनी हेर मालगाड्यांनी दानियेलाक म्हळें, ये आमचे मदें बस आनी तुज्या मनान कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका एका जाणट्याचें स्थान दिलां. दानियेलान तांकां म्हळें, हांकां दोगांयकी पयस पयस दवरा आनी हांव तांची तपासणी करतलो. तांकां पयस पयस करतस दानियेलान तांतल्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नस्तेपणांत म्हातारो जालाय आनी आतां तुवें आदीं केल्ल्या पातक्यांची ख्यास्त तुका मेळची आसा. निरापराधी आनी प्रामाणीक मनशाक जीवशी मारिनाका अशें सर्वेस्परान म्हळां तरी तुवें अनिती निर्णय दिलाय. निरापराध्यांक ख्यास्त लायलाय आनी गुन्यांवकारांक सुटका दिलाय. तर आतां सांग आमकां, खंयच्या रुखापंदा तीं दोगांय सांगाता आसलेली तुवें देखली? ताणें जाप दिली, एका बाबूल रुखापंदा. दानियेलान म्हळें, बरें, तुजी फोटो तुज्याच माथ्यार पडटा, कित्याक देवाच्या दुतान देवा कडचें फर्मान घेतलां आनी तो तुका कातरून तुजे 2 कुडके करतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्याक आपोवन हाडूंक फर्मायलें. ताणें ताका म्हळें, तूं कानानाची संतत न्हय जुदाची. सोबायेन तुका भुलयलो आनी कुडीच्या आशेन तुजें काळीज नश्टें करून सोडलें. अशेंच तुमी इस्रायलाच्या दुवा लागीं वेव्हार करतल्यात आनी तुमकां भियोवन तांणी तुमची कुशी केली, पूण जुदाचे एका धुवेक तुमचें नश्टेपण सोसूंक जायना. तर आतां सांग म्हाका, खंयच्या रुखापंदा ती दोगांय सांगाता आसलेली तुवें देखली? ताणें जाप दिली, सिंदूर रुखापंदा. दानियेलान ताका म्हळें, बरें, तुजी फोटो तुज्याच माथ्यार पडटा, कित्याक देवाचो दूत तुका कातरून तुजे 2 कुडके करूंक आनी तुमचो दोगांयचो नाश करूंक हातांत तालवार धरून रावला. तेन्ना थंय जमलेल्या सगळ्या लोकांन व्हडल्यान बोब मारून आपणाचेर विश्वास दवरतेल्यांक सोडयता त्या देवाक वाखाणलो. उपरांत तो लोक त्या दोगां मालगडा विरोध उठलो, कित्याक दानियेलान तांची फटकिरी साक्ष तांच्याच तोंडांतली भायर काडून दाखयली. मोइजेच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे जी ख्यास्त ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच ख्यास्त तांणी तांकां लायली. तांणी तांकां जीवशी मारले आनी हे परी त्या दिसा एक निरापराधी जीव वाचून उरलो. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडपकार. श्लोक. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना, कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना, कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. सर्वेस्पर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. श्लोक. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना, कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना, कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. श्लोक. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना, कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराच्या घरी सदांकाल हांव जियेतलो. श्लोक. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना, कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी त्राया. वंदन
वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया हत्याचे मरण म्हाका नाका आपली जिणी बदलून ताणे नवी जिणी जियेले म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पो वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोबे आसो सांसवां प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो व्हडलो जेजू ओलिवे दोंगराक गेलो दुसऱ्या दिसा सकाळी बोपांत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातास बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो तो व्हड प्रद्वार करतानासतना धरलेले एकल्या स्त्रियेक शास्त्री आनी परिजेव ताशेशी हाण आयले जम्या मध्ये तिका उबे केन ते म्हणा लागले मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वारेची करणी आदारतानासतना सांपडली तसले स्त्रियेक पात्रान जिवाची मारी जाय म्हणून मोइशेन नियम शास्त्रांत फरमायला पूण हे विशीं तूं कितें म्हणटाय जेजूंक शिटकावन घालून ताचेर गुन्यांवक माणसो तांचो सवालाचो इरादो आसलो पूण जेजू सगळ्या बागोवन आपल्या बोटांत धरणीर बोरांचार पडलो ते थंय रावून सवाला घडीत आसले देखून तो नीट उबे रावून तांकां म्हणालो तुमचे मदलो पाताक नातलो तिका पयले पात्र मारूं उपरांत तो परत्यान बागवून धरणीर बोरांक पडलो हे आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मालगडे जावन निमाणे पर्यंत तेंच्यान निकाडले उबी आसली स्त्री सांगाता उरलो जेजू एकलोच जेजू नीट उबे रावून तेचे लागीं म्हणालो बाये ते सकडकें कोणें तुका गुन्यांव केली ना धनिया म्हणाली ती जेजून तिका म्हणलें हांवें तुका तुजेर गुन्यांव मानिना वच आनी मुखार पाता करिनाका देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता काणिकेचें गीत आमी गावया कोंकणी भक्ती गितां बूक 5 संको 115 सी 7:7 सी 47 म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पुदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नगच्या पवित्र सभेच्या देवाक सरीस्फूर्त मानून घेव भो पवित्र देवा आमच्या मुगाळ बापा
पास्काची परब संभ्रमूंक आमी तुजीं भुरगीं तयार जाता. ह्या प्राजीत काळाचे दंडवणेचो फोळ कसो आमची नितळ जाल्लीं काळजां तुका आमी संतोशान भेटयशीं कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसा. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैब आमी दामोन दवरतल्या. अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां सुवणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे बरे आमचे सडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र बारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. म्हूण सगळीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. म्हूण सगळीं तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदें दिता नसतें ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तेंच्यांनी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने सासणे कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भवार्थ तसो गुट परगटुया. तुझ्या कोर्स आणि पुनर्जीवन कोणावर वितोबे आमकां सोडय लाय सोबिया. संसाराच्या सडवंदारा आमची सडवण कर. जय क्रिस्ताचे जय. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सभे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता
तुवें मिसोन काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवोन बापाच्या आनी पिटा पौल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवी सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणियरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पुरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरी तुजे पवी सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकोन घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजी इश्टगती ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासां तुज्या राजांत घे ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची दुपातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सबसकाय आमकां दी सर्गींचें बागांनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशन अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदका कुळतें सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भवर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय निरास वोट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सोय आसूं. एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची कागुल्त कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची कागुल्त कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फोवना पूण तुज्या अवतारान म्हाका भलायकी मेळटली आशेता काळीज म्हजे स्वादीक येण्याक तुज्या सोम्याक दिनवशा बुकांत गीत संको D1 पान संको 133 133 D1 आशेता काळीज मोचे स्वाती येण्याक तुज्या राखण रावता दिसपडटे मेळो मोगाक मुच्या ताणेला तुज्या रक्ता जेसू काळीज मोचे उर्सर तुज्या माकाचो इतलेच हांवें मागचें एक फोटो काळीज मोचे तडप करिनाका जेसू मोच्या दिव्या तूं तातूंत दी म्हाका
अत्रेगच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जिजू मोगाळा जेसू तुंबो पवित्र सक्रामेंतान तुबो पवित्र सक्रामेंतांत करूस हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता करूस हजर सायमन अंपात येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्व सुब्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जिजू ह्या घडये जेजू ह्या घडयेन तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साद तरी तुका हांवें तुका पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरता हांव तुका विंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन कितेंकच हांवें जेजू तुजे तावन कितेंकच हांवें वेगळा आसा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळा सांग तूं म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थया प्रितीच्या बापा तुज्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां बोळ दिलाय ह्या बळान आमच्या वायट वंदवण्याचेर झुजतेल्या आनी आमचे आत्मे नितळ सांबाळटल्या म्हूण भास दिता अशें जेजूचो पाटलाव करून तुरता आनी आमी तुजेशी पावाशें कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन विस्फोट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आपल्या आशिर्वादां घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाची ओडप कर गीत संको आई 4 5 संको 250 आणि 2 पेज 252 आई 4 देवाताया काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापोय मोनो आडोय नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका ये जेजू हांव काकूट मागता दितालोय म्हणपाक येता सर्वोची पांकां टळटा आय शांती सकळ सांगता इतलो बरो जेजू म्हजो गोडो संपूर्ण काळजाचो कितें मोल हांव तुजे चुकलो कसो तुजे उपरांतलो ये जेजू